आमची एरिया योगीनगर. योगीनगर चिरांतान अपार्टमेंट. हो ना, बिल्डिंगाचें नांव चिरांतान अपार्टमेंट. मळ्यानूच पडटा न्हू? मोड्यान पडटा. होय ओके. मोड्यान म्हणजे ते सायडीच्यान मोड्यान पडटा. ही आमच्या योगीनगर. ओके. चड येवन हें पळय सारकें बुडोवन न्हू, सामकें बुडटा. आनी हे फावटी आमकां पळय जालां तेन्ना लास्ट इयर देखून जावंक ना. ते कितें करताले ते तेन्ना पयलें पंपींग करताले थिंगा. ते पंपींग करून उदक सामकें देंवन वयतालें. सांगलें तांकां पंप केलें उदक देंवतालें. आतां हें उदक भरोनूच आसता. सकाळीं भरता ते रात पासून आसता. ओके, रातचें मातशें 2-3 कशें मातशें देंवता खंय. आनी कितें दुयेंत जालें जाल्यार कोण आमकां वतलो आहा, कोणाक दोतोर हाडूंक जाता हें उदकांतल्यान. इतलें उदक जाता जाल्यार हें पळय सामकें हिंगा सामकें उदक येता सारकें. हिंगा चलोंक आनी हें करूंक जायना. म्हणजे फकत आतां हरशीं उदक तुमकां एवरी इयर उदक हांगा येतात भरतात उदक, पूण ह्या फावटी उदक चड. पूण कितें जाता, येताले आनी देंवताले. वर्साक आतां सामकें आमकां 2 दीस जाले जाता सामकें ते वाटेच्यान. आनी भिरांत दिसता हें बिल्डींग सामकें फ्लोटींग जाता उदकान. फूल आख्खी बिल्डींग ही उदकानूच हांगा सकयल आख्खी बुडटा. फाटल्यान ह्या वाटेन आनी फाटल्यान त्या फाटल्यान सगळी. सो बिल्डींगेचे सगळ्या वाटेन फाटल्यान फुडल्यान सायडी फूल उदक भरता. ते सायडीच्यान भरता. ते सायडीच्यान भरता. पूण हिंगाचें सगळें हेंगा देंवन येता न्हू. हें मातशें सकयल आहा न्हू, तिंगा आमकां येता. ते सायडीच्यान आहा उदक नासलें. आनी कितें सगळें स्कुटर धरून येना कांय धरून उदक सकयल देंवता तुमकां रावचें पडलें वयरूच, भायर सरोंक मेळना. पूण बरकार म्हजो उदकांतल्यानूच वयता न्हू. कितें करतलो लोक उदकांतल्यान वयता. भुरगीं बी कामांक वयता ते उदकांतल्यान वयता. बरें आपटू बिलून यू वॉटर उदकांतल्यान वयता ते. खंयची येतली? योगीनगर न्हू? योगीनगर चिरांतान अपार्टमेंट. हां वोन तर सारको चड आमकां दिसता. हें कित्याक तें वयर सरलां ते हाटी हें आहा आनी आमचें लो लायनींग आहा. कितली वर्सांली बिल्डींग? ही बिल्डींग कितली वर्सांली? 31 32 धरून स्टेप्स उबारूंक ना न्हू. स्टेप्स उबारल्या उपरांत जर पंप पावत जाले खंयचे नेवें, पूण तेका हेचो सपोर्ट दिवंक जाय आसलेलो तो तेंच्यांनी घेतलो ना. विवांटान जेन्ना 4 वर्सां पयलीं प्रेजेंटेशन जाल्लेलें त्या वेळार हांव एकलोच कॉर्पोरेटरान सांगपी म्हळ्यातलो की त्या हेजेर पयल्या नेवगीनगर टील बांद एरिया जी आसा म्हणजे हो जो रोड आहा ऑरेंज रोड तेजी उजवी सायड ह्या वटेंतली तेजो कांयच सपोर्ट दिवंक ना. तेजो सपोर्ट इनफॅक्ट काडला. हें करूंक ना. पूण त्या वटेंतलें सोल्युशन येयलें. पूण ह्या वटेंतलें सोल्युशन तेंच्या येवचें सांडून पयलें आनी वॉश करून दवरलें. आनी हांवें तो रेज करूंक ना न्हू. हांव तुका म्हाजो गेल्या वर्साचो व्हिडियो धाडटा. गेल्या वर्सा हांवें प्रेडिक्ट केल्लें, म्हणजे प्रेडिक्शन म्हणटा हांव तें. हांवें प्रेडिक्ट केल्लें की तुमी जुलयान बुडयतले म्हणून. हांव तुका व्हिडियो धाडटा, तो व्हिडियो पळय आनी तूं मागीर म्हाका सांग पर्सनली. हांवें गेल्यार सांगलें नेवगीनगर कशेंच बुडोवंक नासलें, कशें ओनू बुडयतले म्हणून. बुडलें फॅक्ट. आजून फूल भरता न्हू, हें कंप्लीट भरता. आनी एकदां भरलें न्हू सामकें रातचें हांव पळयता फ्लॅटानसून 9 सुरवात जाता वचप उदीक. 9 स्टार्ट जाता. तो पर्यंत हें उदीक आहा पळय ते टेबल गेले सगळें गेलें, कबार सगळें त्या शॉपान चल्लें. तो शॉप भरता. आनी तेवटेंचे शॉप 3 दीस भरताले तेवटेंचे. आयज ते भरोंक ना अजून, पावस ना म्हणून. पावस पडत नाल्यार आत्तां तेवूय भरतात तेवटेंचे शॉप फूल भरतात. आयज वाटावलो, हांवूय मातसो वाटावलो, कमी येयले उदी भितर. इतले बांदून सुद्दां उपयोग ना, वयरसून भितर येता उदी. करूं कितें सांग. वाजालो.